माय मोगाचो नमस्कार. तुम्ही आम्ही आयज हांगासर जमल्या ते विजन आमच्या मुखार आसा ते साकार करपाक लागून सपोर्ट करपाक लागून जे सदोदीत सामान्यांतले सामान्य आनी आमी आजेच्यो काणयो आयकलेल्यो त्यो प्रत्यक्षान त्या काणयेचे साक्षीदार जावपाक लागून आमी जाणट्यांनी सांगलेले आयकलेल्यो गोश्टी पळयल्ल्यो गोश्टी त्यो आज त्या गोष्टीक आमी सपोर्ट दिवपाक लागून आयज आमचें विजन घेवन आमकां एक बरें कार्याक इनवॉल्वमेंट करून बरें कार्याक घडोवपा खातीर आनी हें सगळें कार्य घडयतना आमकां कितें मेळटलें जाल्यार पुण्य मेळटलें. आमी सगळे हांगा दवरून वयतले जें कितें गोश्ट पण पुण्य आनी हेजें कितें जाणट्यांनी आमी सांगलां तें आमच्या वांगडा आनी सदोदीत बरें कार्य करता तेजी याद काडटले. अशेंच आमच्या मुखार बरें कार्य दवरलेलें आसा ताका सपोर्ट करपाक लागून तुमी आमी आसा आनी आमचो सगळ्यांचो तेंको आसतलो म्हणूनच तुमी दनपारच्या वेळाचेर एक्चुली आयचो दीस थोड्यांचो खूब आमचे कडेन जाल्यार देवळान आनी बाकीचे अशे कार्यक्रम खूब आसता. अशा वेळाचेर तुमी हांगासर आमचे लाडके लोकप्रिय आमचे तोडकर सर हांकां सपोर्ट करपाक लागून तेंचें विजन फुडें व्हरपाक लागून आनी आमचो खारीचो वांटो उचलपाक लागून तुमी आमी सगळे जाण हांगासर येयल्ले आसा आनी तुमच्या मार्फत हांव सांगूंक सोदतां की सर तुमी फुडें सरा, आमी तुमच्या फाटल्यान आसा. इतलेंच सांगपाक लागून आनी म्हाजो पुराय तेंको जे आमचे परोपकार जे आमी आमच्या जाणट्यांनी जे गांवांत रावन जे पयलीं केल्ले तेच दीस आयज परत परोपकाराचे आशिर्वाद प्राप्त करून घेवपाचे विचार जे आसता ते फुडें व्हरपाक लागून तो सपोर्ट करुया आनी प्रत्येक गोश्टीन बरे विचार आसता ते विचार आमी फुडें व्हरपा खातीर परत एकसंग रावया आनी एका उलयचेर येवया. मनाकासांच्यान सरा आनी तुमकां धन्यवाद.